नमस्कार. हांव शर्मद रायतुरकार, दक्षिण गोंयचो भारतीय जनता पार्टीचो प्रवक्तो आनी स्टेट एक्झिक्युटीव मेंबर. आज म्हाका दिसता आतां आयच्यान हार्डली एक 4-5 दीस उरिल्ले आसात आनी भारतीय जनता पार्टीचे दक्षिण गोंयांत ह्या फाटी इतिहास घडयतात. इतिहास इतल्याच खातीर म्हणटा की फर्स्ट टायम एक बायल मनीस दक्षिण गोंयच्यान खासदार म्हणून निवडून येवपाची पूर्ण तयारी सगळी जाल्ली आसा आनी आत्मविश्वासान सांगता की ह्या फाटी दक्षिणेचे सीट आमी कमीत कमी 40,000 ते 50,000 इतल्या डिफरन्सान आमी जिखतात. फाटले कितलेशेच दीस जाले मडगांवच्या भायर सुद्दां कितल्याशाच मतदारसंघांनी वेगळ्यो मिटिंग्स घेवपाक जावं किंवा प्रचाराच्या निमित्तान वेगळ्या कामाच्या निमित्तान सगळ्याक जे भोंवप जाता हातूंतल्यान जो लोकांचो प्रतिसाद मेळटा तो पळयला आनी त्याच बरोबर लोकां मदीं आशिल्ली उमेद हें पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या फाटी डेफिनेटली खात्रीशीर कसलोच दुबाव धरपाची गरज ना. हें दक्षिणेचें सीट बाय पल्लवी धेंपो ही निवडून येता आनी निमाणच्या 4 दिसां भितर आनीक डबल स्पिडीन काम करपाची बी आमचे सगळे कार्यकर्ते हे तयारेक लागले.